मोरजे तेमवाडो वाठारांतल्या दर्यादेगेर 15 कांसवांनी सुमार 1600 तांतयां घातल्या. ह्या तांतयांक सुरक्षीत दवरपाचें काम रान खात्यान सुरू केल्ल्याची म्हायती मेळ्ळ्या. ह्या वाठारांत फाटलीं कितलींशींच वर्सां जालीं कांसव संवर्धन मोहीम येसस्वीपणान राबयतात. नमस्कार, आमी सद्या आसात तेमवाडा मोरजी दर्यादेगेर आनी दर्यादेगेर हांगासर 1997 ह्या साला सावन कांसव संवर्धन मोहीम यशस्वीपणान राबयली वयता. आतां पर्यंत हजारो सागरी कांसव येवन हांगासर तांतयां घातल्यात आनी तातूंतल्यान 52 दिसांनी जी तांतयांतल्यान पिल्लां भायर सरतात ती मागीर समुद्रात सोडपाचोही प्रयत्न बऱ्या पैकी राना खात्याचे अधिकारी म्हणात किंवा जे कर्मचारी असतात ताणें केली. अंदू हांगासर ह्या हंगामात आतां मेरेन 15 सागरी कांसवान तांतयां घातलेली आसात. जवळ जवळ 1600 तांतयां, 1600 पेक्षा चड तांतयां ह्या 15 सागरी कांसवांनी हांगासर घातलेली आसा. आनी ही तांतयां हांगासर जे कर्मचारी हांगासर 24 तास ड्युटी करतात तांणी सुरक्षीत दवरलेली आसा. पयलीं जेन्ना 2000 साला सावन मुखेलमंत्री म्हणून मनोहर पर्रीकर आशिल्ले, त्यांनी हांगासर 500 चौरस मिटर जागा कांसव संवर्धन मोहिमे खातीर आरक्षीत केल्ली आनी त्या जागेतूच हे जी तांतयां आसा ती सुरक्षीत दवरपाची तांची येवजण आशिल्ली. पूण आतां जर आमी पळयलें, समुद्राचें उदक दिसान दीस वाडत आसा. ज्या जागेन ती आरक्षीत केल्ली जागा थंय थंय पर्यंत उदक साठवता आनी थंय जर ते उदक साठोवन जर ती तांतयां त्या वाठारान दवरली जाल्यार ती तांतयां कुसपाची शक्यताय आसा. ताच्या दृश्टिकोनातून हांगासर जे कर्मचारी आसात, अधिकारी आसात, तांणी ती जागा बदलून पयलीं जी झोपडी आशिल्ली वयल्या वाठारांत ती झोपडी काडून थंयसर ही कांसव संवर्धन मोहिमेंतली जी तांतयां सुरक्षीत दवरपाचें काम ह्या कर्मचाऱ्यान केल्लें आसा. सरकारान हांगासर वेळोवेळी आश्वासन दितात की दर वर्सा आमी कांसव संवर्धन मोहिमेच्या वेळार जे साधन सुविधा आसतले ते उपलब्ध करतले, हांगासर बऱ्या पैकी एक अभ्यास केंद्र उबारतले अशें तांची घोशणा आसा. पूण आतां मेरेन कसल्याच प्रकारचे हांगासर येवजणे किंवा योजना ना किंवा अभ्यास केंद्रय तयार केल्लें ना. सरकारान हाचेर बेगोबेग लक्ष दिवन हे अभ्यास केंद्र सुरू करण्या बरोबर जे जायते पर्यटक येतात आनी कांसव कशी येतात, कितली तांतयां घालतात, मागीर तेतूंतल्यान कितली पिल्लां भायर पडटा आनी ती पिल्लां कशी उदकान वयता हाचो अभ्यास करपा खातीर जायते पर्यटक येतात, तांचे सोयी सुविधा हांगासर जावपाची गरज आसा. हांव निवृत्ती शिरोडकर.